दुसऱ्या एका सुनवारा दिसा तो देवस्थानान वचून शिकोवण दितालो आनी उजवो हात आरेन सुकलेलो एक मनीस थंय आसलो. ताचेर गुन्यांव घालूंक एक नीप मेळच्या पासत सोनवारा दिसा ताका बरो करीत गाय म्हूण धर्मशास्त्र आनी फरिजी जेजूक तेळून आसले. तांच्यो चित्नां अळकतालो देखून हाताकार जालेल्याक ताणें म्हणलें, उठ आनी मदेकत येवन उबो राव. तो उठलो आनी उबो रावलो आनी जेजून तांकां म्हणलें, सोनवारा दिसा बरें करूं येत वो वायट, जीव वाटांव येत वो काडूं येत, हें हांव तुमचे लागीं विचारतां. तेन्ना तांचेर सगळ्यांचेर नदर भोंवडावन ताणें त्या मनशाक म्हणलें, तुजो हात सोड. आनी ताणें सोडलो आनी आदले भाशेन तो सारको जालो. पूण ते तिळ्ळे आनी जेजूक कितें करचें तें एकामेका लागीं विचारूंक लागले. वय बाबड्यान ह्या दोन शास्त्रांनी फारिज्या भाशेन आमी दुसऱ्यांच्यो खोडी काडूंक रावता. दुसरो बरें कोत्ता ताचेर आमी नदर घालिना. बरें करपाक सोनवार लागना, बरें करपाक हॉलिडे ना, खंयच्याय वखदार खंयच्याय सुवातेर बरें करूं येता. हें जेजून शिकयलें, हेंच मदर तेरेजान केलें. त्या पासत ती बागियंत तिणें सगळ्यांची सेवा केली. खंयच्याय धर्माचो तो जावं, खंयचोरूय पडलो तो जावं, खंयचेय सुवातेर ताणें तांची सेवा केली. गाये जालेल्यांक, किडे पडलेल्यांक तिणें हाडलें आनी एक बरें जिवीत तांकां फावो केलें. दुसबाबण्यान मदर तेरेजाची देख घेवया. बरें करपाक वेळ ना, काळ ना, मनीस खंयचोय धर्माचो तो जावं, आमी सगळ्यांची सेवा करुया, सगळ्यांचो मोग करुया.